सिद्धार्थ कोलकाकर. सभापती महोदय, अक्षराचो धनी नी गोयच्या स्वातंत्र्या खातीर जुलमी पुर्तुगेजाच्या विरुद्ध आपली लेखणी वापरून पाखल्याच्या राजवटीक घायाळ करपी एक ज्येष्ठ व्यक्तिमत्व म्हणजेच बाब लॅम्बर्ट मास्कारेनस. तांकां हालींच गोमंत विभूषण तशेंच राष्ट्रीय पुरस्कार पद्मश्री हे फावो जाला. ताच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. खुबशें तांचें लिखाण प्रसिद्ध जाल्लें आसा आनी आयचे तरुण पिळगेक ते एक मार्गदर्शनाचें एक मार्ग आसा. माननीय सभापती महोदय, गोंयच्या ह्या थोर विभुती प्रती अभिनंदनाचे शब्द ह्या सभागृहांत करपाची संद तुमी म्हाका दिली म्हूण हांव तुमचें आभारी आसा.